गोवा टुरिजमाच्यान बायणा बिचार दोन स्लॉट येयल्ले, म्हटल्यार एप्लिकेशन आयिल्लें. ताका आमी एप्लाय केलें. म्हटल्यार हांवें करूंक ना, म्हाज्या भयणीक जाला आनी हे शॅक नंबर 2 आनी ते शॅक नंबर 1 ते कितिका फट्टेक जाला. तेंच्यांनी आमचे लॉट जावन आमी आमकां लायसन दिला टुरिजम डिपार्टमेंटान आनी बांद म्हणून सांगलेलें आनी सीसी लायसन दिवन सगळ्या डिपार्टमेंटाक हें आसा की सगळ्या डिपार्टमेंटाची एनओसी दिवपाची, कारण ते गोवा गव्हर्मेंटान टुरिझम डिपार्टमेंटान अलाउड केला शॅक. ते आतां मुन्सिपालिटीचो सीओ जावं आनीक कोण हो तो इंजिनियर कोण येता आनी डायरेक्ट विदावट कितें नोटीस ना कांय नासतना तो आमकां आमचे डेमोल एक तेणी केलें. थिंगा हिंगा येयले, डायरेक्ट केलें. हांव नसलो तेन्ना, तसलो नसलो तेन्ना म्हाका कोणी फोन करून सांगलें, बाबा तुजें डेमोलिश करतात. तेन्ना काय म्हणूंक ना. हे शॅक बंद करता आसतना हांवें ताका सांगलें, पयलीं म्हाका नो तुजे हे दाखय, कोणी धाडला तुका, कितें धाडला. मुन्सिपालिटीचो स्टाफ ते सीओचें नांव सांगता. तेंच्या कडेन ब्लॅक अँड व्हायट कांय ना. ते डायरेक्ट येता आनी मोडपाक. आतां जेन्ना ताका मोडपाक नोटीस दाखय म्हटल्यार ते सगळे जाण गेले. कितल्यांक येयल्ले? हे 6:15 जावन येयला. ह्यो सांजचो टायम 6:15. हरशी मुन्सिपालिटी जाता 5, 5:30 बंद म्हणटा. म्हटल्यार विदावट डेमोलिशन येता. वास्कोन अशे कितलेशेच कितें इनलिगल चलता, लिगल गोश्टी घेवन. आतां भायर बायणा गाडये येता तेंका, ते लिगल आहा काय ते सीओक दिसना. कालच्यान येवन तो अडकय करता कित्याक ते तेकाच खबर सीओ. आनी हांव गोवा टुरिजमा कडेन मागता, हें कितें केलां ते तुमी लिगली केलां, ते तुमी तांकां रिटर्न दिवचें पयलीं. हांव येयना, म्हाज्या कडेन येयला तुमी हिंगा. हांव कोणाक कसो सांगू? म्हाका पयलीं रिटर्न दिया न्हू तुमी. मुन्सिपालिटीचे कशें? म्हाज्या कडेन गोवा टुरिजमाच्या आनी एक गेल्या म्हयन्याच्यान गेला. तुमच्या कडेन आसा, म्हाका दाखया डेमोलिश ऑर्डर, हांव हें करता. आनी हो टायम तुमचो विदावट कितें नोटीस दिनासतना हे सगळे एप्लिकेशन घालून सुद्दां लायसन दिना तुमी. फिशींग न्ही तें एक्चुअली मार्केट इन्स्पेक्टरांनी ती कितें इलिगलिटी कोण केल्या पळय, पोल्स बी केल्या, ते काडले एज पर सीओ ऑर्डर. तांकां ते तेंची ड्युटीच ती मार्केट इन्स्पेक्टराची. तेच प्रमाणे ते काडले आनी सीओन ते आमकां ऑर्डर दिले तेजी पळय म्हणून, इतलेंच. सर, हांगा इलिगल गाडे आहात, इलिगल गाडे आहा हांगा, ते दिसले पण बायणा बिचीर that पावले. Is up to COC. कितें लिगल आहा, इलिगल आसा, कोण कंप्लेन केल्यार एक्शन. ते म्हणटा तांकां कांय नोटीस पावना. शेगांक जी टी गव्हर्मेंट टुरिजमाचें परमिशन आसा. आमची आमची परमिशन कांय ना. मुन्सिपालिटी लोकल बॉडी न्ही, सो कितें आसता तें कोणूय परमिशन दिल्यार तुजें मुन्सिपालिटीची परमिशन घेवपा पडटा एज पर एक्ट. ते तेंचे कडेन कांय एवेलेबल ना. ताका दाखय म्हणलें, कांय दाखयली ना. सो ते परमिशन आमची मुन्सिपालिटीची प्रमाणे ते हें करपा पडटा. तेज प्रमाणे ती सीओन ऑर्डर काडटा. ते डिटेल्स कितें जाल्यार तुमी सीओ कडेन घेवपाचें. रिटर्नूय हाडून दिवंक ना. सीओ ऑर्डर. तुवें म्हाका रिटर्न दिवंक ना न्हू. अरे सर, फाल्यां हांव मुन्सिपालिटीन यो, तूं यो, चल भायर यो म्हणून. अशें जायना साहेब. तुमी कितें केलां तें इलिगली केलां. लिगल आसून तुमी ते इलिगल म्हणटात ताका. सीओ ऑर्डरी प्रमाणे.